एसजीपीडीए नुस्तें मार्केटाचें काम 90% पुराय जालां. पावसा उपरांत हें मार्केट उक्तें करतले अशी म्हायती एसजीपीडीएचे अध्यक्ष दाजी साळकार हांणी दिल्या. ह्या मार्केटा खातीर सोपो घेवपाचो कंत्राटदार नेमपाक ऑनलायन पद्दतीन कंत्राट काडटले अशी म्हायती दाजी साळकार हांणी दिली. फाटीं खुबशे प्रेसवाल्यांनी म्हाका एक प्रश्न केल्लो की आमचें होलसेल फीश मार्केट केन्ना रेडी जातलें काय म्हणून. आनी जीएसआयडीसी कडेन आमी जी एक्झिक्युटींग एजन्सी आसा ती ताजे कडेन आमी फॉलोअप करता. तांचें अरावंड 90% काम कंप्लीट जालां. ओन्ली रुफींग एक उरलां. सो ते रुफींग करपा खातीर आनी इंटरनल इलेक्ट्रिकल केबल्स घालून इलेक्ट्रिकल करपा खातीर they require more 4 months. So पावसा मागीर म्हाका दिसता हे हाजो फर्स्ट फेज आमी ओपन करूंक शकता. आनी आतां कितें जालां की now we are in a very small area. Part B आनी सी आमी घेतला, म्हणजे फेज बी आनी सी घेतला, ए फेज उरला. So once B and C becomes ready, we will shift everybody to B and C आनी मागीर फेज वन घेतले आमी. फाटीं आमी आनी एकूय प्रपोजल केल्लो की शिफ्ट जावचें म्हणून, फूल मार्केटूच आमी शिफ्ट करचें म्हणून, पूण तें that was becoming very expensive affair. आनी एक 6 म्हयन्या खातीर इतले पयशे सरकारान थंय घालप आनी प्लस इनकन्विनियन्स थोडे जावपाक शकताले लोकांकूय बी. सो ते सगळें पळोवन आमी ठरयलें की हें एक फेज स्टार्ट करप आनी दुसरी फेज आमी इन the mean time तीच ऑपरेशनल दवरप. आतां हें ताजे भितर दोन गोश्टी आसा. हें जालें थंयचे स्ट्रक्चराचें. आमचोय आमी कितें केलां की फर्स्ट ऑफ ऑल पयलींसून हे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आमी जालें, म्हणजे आमचोच हे कलेक्ट करतालो, आमचोच स्टाफ कलेक्ट करतालो आनी ते आमचो स्टाफ पयशे हाडून दिवप, डिपॉजीट करप. पूण ट्रान्सपरन्सी जाय जाल्यार टेंडर करप आनी आमच्या पीडी एसजीपीडीएक रेवेन्यू चड येवप. म्हाका दिसता कोणी खंयचोय चेअरमॅन हें सोदतलो. सो आमी जेन्ना पासून चार्ज घेतला, ताजे पयलीं हें जावनाशिल्लें, पूण आमी जेन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना आमी ती फायल मूव केली टेंडर फ्लोट करपा खातीर. आनी टेंडर फ्लोट करप एका दोन दिसान जायना, मातसो टायम वता ताका. सो तो सगळो प्रोसेस करून now it has reached a stage की आनी एक 15 ते 20 दिसां भितर ऑर मॅक्झिमम वन मंथ तुमकां टेंडर ऑनलायन मेळटलो आनी एवरीबडी हॅज टू बीड. आनी सगळ्यात चड कोण बीड करतलो आनी he fulfils the criteria of eligibility ताजे, he will be automatically eligible. So favoritism करप नाजाल्यार आनी कितें करप doesn't, it will be a online tender.